Surbatekit Kyoya, A7, page 4. A7, page 4. Sorves pora soporgo, sordo graporos vordo, sorves pora cemundi, soglia poros us borde, deva chadograr soruya, daucha mondiran soruya, deva chadograr soruya, daucha mondiran soruya, deva chadograr soruya, daucha mondiran soruya, deva chadograr soruya, daucha mondiran soruya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्याचे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीचे भाव भयणांनो, आयच्या नविनाचो विशय हे परी आसा, कोश्टवतालेनी तुमी म्हजे गोवाय. आमी पास्कांचे काळांत आसां. जेजून आपले कोश्टा मरणा वरवीं कालोकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हेलें. जेजून आपले कोश्ट शिरापून आनी गुणगुणून न्हय, पूण ओगेपणांत आनी बोगसणाच्या मौनान सोंसले आनी आपल्या बापाचे व्हरते मोगाचो गोवाय जालो. आमच्या जिवितांत निराशीपण, दूख, पिडा वो मरण येता तेन्ना आमी कोश्टवता. असल्या वेळार जेजून आपणायलेली वाट धरता. तेन्ना आमी जेजूचे गोवाय जाता. आयच्या दिसा हीच कृपा आमकां जोण एकल्याक मिसाच्या भेटेंत मागुया. आनी चिंतना मनान धरून फावती परी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पोतेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या बसोत भागिवून सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदाद देव आमची काकलूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sophia Kakutko, Sophia Kakutko, Krista Kakutko, Krista Kakutko, Sophia Kakutko, Sophia Kakutko. प्रार्थुया. हे नोवेन भेटयतात लॉरेन्स फेर्नांडीस आनी ताची फामील, तांचे पासत तांच्या कुटुंबा पासत हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां थांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवून मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
बागिवून पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? सोंताप, भूक, विंगलेपण, संकोट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला, ताका लागून सगळे ह्या वस्तूंनी आमी भारी जोयतीवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं उंचाय वो खोलाय, वो दुसरी कसली रोचना जावं, हाच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळ्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. म्हणुया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. सबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांट्टाय आनी सगल्या रोचनांक दादोशी कोत्ताय. सबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मोनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सबाब, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात आनी वजाच्या बारा खाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें वचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जुनाचो म्हयनो तारीख पयली सुरू जाताली तेन्ना आमची इस्कॉलां सुरू जातालीं. आनी अशें ल्हानपणी आमी जेन्ना इस्कॉलाक वेतालेत, एके वाटेन पावस पडटालो
रेनकोट सांबाळूंक जाय, बॅग सांबाळूंक जाय, बूक सांबाळूंक जाय, कूड सांबाळूंक जाय. तशेंच इस्कॉलाक वेतालेत आनी ते पयले दीस उगडास केल्यार नवी पुस्तकां, नवी पानां, बरोवंकूय रायटींग पयले सुवातेर पयलेच सुरवातेक बरें काडटालेत, मागीर दुसऱ्यांकूय समजनासलें, आमकांय समजनासलें. पूण ते पयले दीस ते पुस्तकांचो वास आमी आजून पासून उगडास करतात. अशें जेन्ना हांव इस्कॉलाक वेतालो, शिकूंक जायती आगोडाय जाताली, बेजार येतालो. आनी 7वी 8वीन जेन्ना आसतना सायन्स शिकतना सायन्स अदिकूच माथ्यार पडटाली, शिकूंक जायनासलें. आनी अशें शिकना म्हणून एका दिसा सरान पाटी दवरलो. इस्कॉलाचीं भुरगीं घरा गेलीं म्हाका थंयसरूच दवरलो, वयचो नाय म्हणूं लागलो, हिंगाच रावतलो. आनी उपरांत 20 मिनटांनी सुमार परतून आयलो. तेकाय वचूंक जाय आसलें जाल्यार हांव नको, पूण आयलो आनी म्हणूं लागलो, फळे आतां तुका वचूंक दिता, पूण प्रश्न विचारतलो तुजेशीं, तुज्यान विचूंक जाता. एक प्रश्न म्हज्यान विचारूंक जाता, दुसरें ऑप्शन 10 प्रश्न विचारता. एक विचारल्यार तुका बरो डिफिकल्ट विचारता, 10 विचारले जाल्यार सोंपे प्रश्न, पूण 10 आन्सर करूंक जाय, नाजाल्यार तुका वचूंक दिना. आनी हो एक आहा तो आन्सर केलो जाल्यार तुज्यान वचूंक जाता. तूं विचून काड. म्हाका तरी वगत जाल्लो आनी वचूंकूच जाय आसलें बेगीन. 10 आनी कोण आन्सर करतलो, सर एकूच विचार म्हणलें. सरान डिफिकल्ट प्रश्न विचारलो, कोमी पयली येयली वो तांती पयली येयलें. वगत कोन्न नासतना सांगलें, सर कोमी पयली येयली. सर विचारता, कशें तांती कित्याक, तांती नासतना कोमी कशी येयली? तेन्ना सराक सांगलें, सर तुवें सांगलोलें फकत डिफिकल्ट जाल्यार एक प्रश्न विचारतलो, दुसरो आनी कित्याक विचारताय? हांव वयता म्हणलें आनी गेलो. आतां तांती म्हणटना आनी कोमी म्हणटना तांतया विशीं ह्या सब्जेक्टान सायन्सान आमकां कितें तरी सांगलोलें, आनी तें म्हळ्यार कितें काय? तांतयाचे खोट आमी जेन्ना तांती धाडावन फोडटा, तांती रोकडेंच फुट्टा. हांगासर आसा तुमचे थंय, हें आसा एक तांतें, खरें तांतें तें. पूण जेन्ना तांती ताणें सांगलोलें आमी हाता मदेकात दवरतात अशें आनी तें चिड्डितात, तें तांतें कितें जाता? कोणी म्हणत घोडेक फुट्टा, पूण तें फुटोना तांती. खरें काय तें? हॅन्सल बाब मातसो यो पळोवया आमी. आमचो हॅन्सल हांगासर रिकॉर्डींग करता, ताका आमी आपयला हांगासर. ही मातशें हे भाशेन तूं मदें दवर तुज्या हाता मदें, आनी जाता जाल्यार फोडूंक प्रयत्न कर. मातसो पयसूच राव. फुटना न्हय? जिमान बी वसोंक जाय तुवें ना. चल, हें तांती हे भाशेन हांगासर घातल्यार ताचेशेनूच न्हय, म्हजेशेनूच आनी कोणाशेन तें फुटचें ना. कितलेंय दामल्यार तें फुटचें ना. आनी कित्याक गाय फुटना गाय? तुमी पळयात जेन्ना हातान घरा कडेन तुमी आमच्या हाता मदें घालात आनी फोडात. फुटलें जाल्यार भाजून खायात, पूण तें फुटचें ना. तांती इतलें घट आसा गाय. जेन्ना आमी मारलें जमनीर रोखडें फुट्टा. कोण म्हणटा तकलेर पासून मारल्यार तें फुट्टा, जाल्यार हाता मदेकात कित्याक फुटना गाय? कारण भाव भयणीनो, ह्या तांतयाचो स्ट्रक्चर आसा तो घट. आमच्या हाता मदेकात हांगासर हाड ना. आनी जेन्ना आमी तांतें हे भाशेन दवरतात आनी चिड्डितात, ह्या तांतया घोट कांय मेळो ना तें चिड्डोंक. आमच्या हाताचो फोर्स आसा, पूण घोट कांय ना, आनी तें तांतें कशेंच फुटोना. म्हणूंक जाता हें तांतें एकदम स्ट्रॉंग. घोट तें केन्नाच फुटचें ना हे भाशेन. भाव भयणीनो, तांतें जरी तर इतलें स्ट्रॉंग, इतलें घोट जाल्यार तांतयान जें पील रचोन येता, तें पील हें तांतें कशें फुट्टा गाय? केन्ना तरी आमी चिंतलां गाय? हें पील हें तांतें इतलें घोट तांतें जें मनशांनी हे भाशेन फोडूंक जायना, तें पील कितलें सॉफ्ट, कितलें मोव तें, आनी तें हें पील तांतें फोडून काडटा.
कोमी पील कोश्टवता भायर सरूंक म्हणून आपली तोंच मारून तें फोडचें ना, पूण आपोआप हें पील तें फोडून तें भायर सोदतलें. कारण कितें कोणाक खबर ना, पूण एक मात जे भाशेन तें पील भायर सरना म्हूण कोणें तर भायल्यांतल्यान येता तें फोडलें जाल्यार हें पील जगचें ना, संवसारान जगचें ना, तें मरोन वेतलें. हाका लागून ताणें कोश्टोंक जाय भितर, त्या कोश्टांतल्यान आपले घोटायेन बळान तें तांती भितरल्यान ताणें फोडूंक जाय, उक्तें करूंक जाय आनी भायर सरूंक जाय. आनी तेन्नाच ह्या संवसारान तें जगतलें, ताका घोटाय मेळटली, ताका बळ मेळटलें. हें ताचें कोश्ट. कोश्ट ह्या पिलाक घट कोत्तात. कोश्ट ह्या पिलाक घट कोत्तात. भाबणीनो, जेजूनय हेंच केलें. जेजू ह्या संवसारांत आयलो, चल्लो, भोंवलो आनी आमकां सोडवण दिताना पदवी ताका आसली, एका उतरान ताणें सोडवण दिवंक जाताली, तुमी सोडयलोलीं जायात. हें उतर म्हटल्यार पुरो आसलें. सगळ्या संवसाराक सोडवण मेळपाची ताणें करूंक ना. ताणें आपल्या कोश्टांतल्यान आमकां सोडवण जोडून घेतली. कोश्टांतल्यान सोडवण जोडून घेतली. त्या दोंगरार सैतानान ताका व्हेल्लो, उंच व्हेल्लो, आख्खो संवसार ताका दाखयता, सगळें तुका दिता. संवसारांतल्यो राजवटक्यो, पदव्यो, मोहिमा, संवसार हें सगळें तुका दिता. कोश्ट आसचें ना, मरण आसचें ना, त्यो सैत्यो तुज्या आंगार घेवंक नाका, ते कांटे तुज्या माथ्यार घेवंक नाका, कांय नाका. फकत एक वस्त कर, तुजी तकली बागाय आनी म्हाका नमस्कार कर, सगळें तुका दिता. आनी जेजून सैतानाक धांवडायलो. आनी जेन्ना सोर शेवटी खुर्सार आसा, पोत्तून तो कालवा दोंगरार आसा, दोंगराचेर रावून, आतां दोंगरार न्हय, दोंगरा उंच खुर्सार रावून संवसाराक तो पळयता, आपली नदर संवसाराचेर घालता. आतां जाल्यार ताच्या कोश्टांतल्यान, ताच्या रोगतांतल्यान त्यो सैत्यो आंगार घेवन, ते कांटे माथ्यार घेवन, ते खिळे हातांचेर घेवन आख्खो संवसार ताणें आपणाचो केलो. संवसारांत आसलेलीं मनशां ताणें आपणाची केली. तुका आनी म्हाका सगळ्यांक ताणें आपणाची करून घेतली, कोश्टांतल्यान, रोगतांतल्यान. प्रितीच्या भाव-भयणीनो, शॉर्टकट मारूंक ना, सोंपेपणां विचून काडूंक ना, पूण कोश्टांतल्यान ताणें सगळें आपणाक जोडून घेतलें. आनी ताचे वरवीं ताणें मनशाक देख दिल्या. तो फोंडांतलो भायर सरलो. कितें म्हणटात आमी मिस्तेर, ओर्काचो मिस्तेर, सोम जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन. भाबणीनो, जिवन जालो तेन्ना फोंडांतल्यान तो भायर सरलो. आपले पदवेन तो भायर सोदता, तो फोंड उकडून भायर सोदता. एक खुणा कशी कोश्टांतल्यान तो मुखार वेता. पासार जाता, हें जावन आसा जेजूचें पास्क. भाबणीनो, आमकां देख दिली कोश्टांतल्यान जिवीत जिवंक. न्यायचो विशय आमी विचून काडलालो. कोश्टवतले न्हू, तुमी म्हजे गोवाय. ह्या संवसारान जायतीं जाणां कोश्टवतात. आनी आयज भोव करून कोरोना दुयेंसाक लागून जायतीं जाणां ओदीक कोश्टवतात. भिरांत आयिल्ली आसा, आकांत आयिल्लो आसा. थोडे रुमानूच रावतात, थोडे रुमान रावून भियेतात. हे भाशेन भिरांत जायत्यांचेर आयिल्ली आसा, आकांत आयिल्ली आसा. वेता थंयसर, येता वेता थंयसर, तांच्या तोंडार आनी कांयच ना, फकत कोरोना. कित्याक? भिरांत आयिल्ली आसा. कोश्टवता आमी. असल्या वेळार हो विशय म्हणटा, कोश्टवतले न्हू, म्हजे गोवाय जायात, म्हजे गोवाय जायात. आमच्या जिवितांत तेच कोश्ट न्हय, पूण आनी जायत्यो दुखी खोती आसात. आवय बापायक आपल्या भुरग्यांची चिंतना आसात, भुरग्यांक आपल्या फुडाराची चिंतना आसा, जाणट्यांक निमाणे घडयो कश्यो आमी सादतल्यो, भिरांत आसा. हे भाशेन जायते कोश्ट जिवितांत आयिल्ले आसात. वाडलोल्यांक फामील पोसूंक जाय, दिसपटो गिरायत जोडूंक जाय, पयशे ना, वावर ना, काम ना, भिरांत आसा. भाबणीनो, असल्या कोश्टांनी आमी जेजूचेर विस्वास दवरया. मारयेन, आमचे मायेन, जाचे परबेची तयारी आमी कोत्ता, हेंच केलें. खालच्या दिसा जाणट्या विशीं आमी आयकलां तेन्ना बरे देखीची जाणटीं थंयसर आमी पुस्तकांत कसलीं आसलीं तांचे विशीं वाचलेलें. आनी थंयसर जो सिमियांव नांवाचो आमकां मंदिरांत मेळटलो,
ताचे विशीं तो आमकां मारये विशीं जेजू विशीं जायतें सांगता. ती म्हणटात आयक इस्रायलान जायते जाण भूंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. सायबीण मायक ही उतरां म्हटलेली. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. भाबणीनू मारयेन कोश्ट सोंसलेत. मारयेन कोश्ट सोंसलेत. खरें म्हळ्यार जेजू जल्मोचो आसलो तेन्ना गाब्रिएल दोतान तिचेशी येवन जायत्यो बासावण्यो केल्ल्यो. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचे पूत म्हणटले आनी ताच्या बापाय दाविदाचे शिवासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराब्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. ही बासावणी गाब्रिएल दुतान आंकवार मारयेक केल्ली. आनी आतां जेन्ना खुर्सामळी ही आवय आसा आपल्या पुताचे कोश्ट पळयता, आपलो पूत आपुरबायचो पूत खुर्सार मोत्ता ते आपल्या दोळ्यांनी ती पळयता. थंयसर खुर्सामळी ती आसा. ह्यो बासावण्यो दुबाविरेन तिच्या मनांत आयल्यो आसतल्यो. गाब्रिएल दुतान सांगलोले ते फोट गाय वो खरें गाय. उगडास दुबावेन तिच्या मनांत आयलो. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचे पूत म्हणटले. आतां जाल्यार ताका चोरा सारको केलो. चोरा मदेकात ताका खुर्सार मारला. ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो. आतां ताका खुर्सार मारला, विंगडो केला, खिळायला. तो मरण सोंसता, मरणाचे तोडीक आसा. पुस्तक सांगतालें आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. आनी जेजू सगलें सोंपादलें म्हणून प्राण सोडटलो. असल्या वेळार मारयेच्या मनांत कितें जालें काय? ही ती तोरसाद आसपास तिच्या आत्म्याक रोमतली. ह्यो दुखी तिच्या जिवितांत आसल्यो तरी पूण देवाचेर विस्वास तिणें साणूंक ना. विस्वास पूर्णतायेन दवरलो. जेजू मेल्या उपरांत शिसांक एकठांय करतली, वयल्या कुळान वचून मागणें करूंक ती बसतली. ती जाणा देवाच्यान सगळें जाता. देवाच्यान सगळें जाता. आनी जशें भाग्योन पावला हेच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा त्रास खोस संताप आमकां जेजू कडल्यान पयस वचचें ना. तशें तिच्या जिवितांत कोश्ट आयले ते तिका देवा कडल्यान पयस व्हरूंक ना पूण देवाक लागीं काळजान दवरलो. भाबणीनू मारयेची देख आमी घेवया. आमच्या कोश्टांनी जेन्ना आमी त्रास खोस संताप आमी सोंसता तेन्ना फकत सोंसूंक जाय म्हणून ते येयल्यात म्हणून न्हय पूण देवा कडल्यान ते आमकां मेळटा. देवा कडेन आमकां अदीक लागीं वता म्हूण जाणा जावं. ह्या कोश्टांतल्यान कितें तरी बरेंपण येतलें. देव ह्या कोश्टाच्या शेवटाक आसा हें जाणा जावन हें मनांत धरून आमी आमच्या कोश्टांतल्यान नवे नदरेन ते कोश्ट पळोवन आमी जेजूक गोवाय जावया. सगळीं उबी रावया आनी वेळार आमची मागणी बावटाच्या प्रार्थनांतल्यान बापा मुखार उबारुया. पवित्र सुबेचे फुडाऱ्यांनी कोश्टाचें वर्तेपण समजून संस्कारान आनी बुजवणीचे उतरां वरवीं पोरजेचे कोश्टांनी वांटो घेवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Goyal Baba, Goyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. सरकारी अधिकाऱ्यांनी पोरजेचे कोश्ट लो करूंक उपाय आनी येवजण्यो काडूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. Goyal Baba, Goyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे.
सगळे आमचे कोश्टांनी जेजू शांती आनी समाधान बासायता ताचे उतराचेर थीर विस्वास दवरून जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. कोविड-19 एपिडेक लागून सगळो संवसार कश्टावता. हे महामारीचे परिस्थितीन पर्यंत आमी बापाचे येवजणेक उक्ती रावून ताचे काकुतीन सगळ्यांक निवारूंक मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. बोधळ बाबा, थोडीशी प्रार्थना तुझे थाय आमी उबारल्या. दोळायेन ते ऐकून घे म्हणून मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार कितें घेवया? C33 पेज 44. C33 पेज 44. Sorvespora manun ge amchi gana. Sorvespora manun ge amchi gana. Kuda iyotmo duga dita Baba. Sorvespora manun ge amchi dana. Sorvespora manun ge amchi dana. म्हजे भावणीनू म्हजें तुमचें बलिदान सोरपुतविदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायथान जोल्म घेतना तिचें आंकवारीपण पाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळ्यान सोदताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रुचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मोन्नाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता.
सोर्बेस porto, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. Sorbes porace nami, jedna taka soy. Utsorgi tuka soy soy, utsorgi tuka soy soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपली खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचारली ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तिसपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचे बोगसण मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो कोट पोरगोटोया. Gesù bello, Gesù żywot zala, Gesù nowia nie dono. Gesù bello, Gesù żywot zala, Gesù nowia nie dono. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडान सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बाबा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्या ते आमच्या बाबणीची काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हाकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बगेवन सुसे बगेवन धरून दिता बगेवन सुसे वाजान सर काळी तुका मानवल्यात ते सगळे भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपडो गिराय आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षाव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळीन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या नेक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय
आनी सोर्ब आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावाटाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमयाची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतको देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतको देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्या ती सगळी आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळार कितके उया D21 जेजूशी येयात लागल्या होत्या जेजूशी येया सुको नासलोले सोरीतले बियो नादोशी जाया लागल्या होत्या जेजूशी येया सुको नासलोले सोरीतले बियो नादोशी जाया तुझेशी येता जेजू आमचेशी दुराव जेजू Tu egnos amso visvas, tu amso visvas, tu ciesieta Jesu, am ciesi durau Jesu, tu egnos amso visvas, tu amso visvas, sur lata civi, Jesusi iya, baru bandiubi, sobadat korbi, lo eklos asa. प्रार्थुया सुर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें आंकवार मायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोलें भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत केलें या मी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पुतबिदा देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोडितकार. मोगाच्या बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन दिनवासता फादर जॉन आल्बान फेर्नांदीस आमचे मदें काल आनी आयज आहलोलो आनी बरे भाशेन देवाच्या उतराची मोडणी आनी परगोटणी ताणें आमकां केल्या. किरीत भाशेन सगल्या फिरगोसकारांच्या नांवान पदवीकाराच्या नांवान ताका आमी बरें मागता आनी किरीत भाशेन ताकाय ताची नवी फिरगोजेन पार्रा फिरगोजेन ताका बरें येस आमी आवडयता. देव बरें करूं. शेवटा गीत घेऊया. T56 पेज 227. T56. तुझ्या गोपात्माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपात्माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तरणी जाणटी soglo visvas doro eka stalia atmae ulo mardat prarto tuja gopa atmae amka balgon dogo. Tuja